15 ऑगस्ट 2025 मडगांव म्युनिसिपालिटीन एका न्यूजपेपरान एक एड इश्यू केल्या रिगार्डिंग रिटर्न टेस्ट एग्जामिनेशन टू बी हेल्ड ऑन 23rd and 24th of August 2025. आता ह्या सेम पोस्टा खातीर आसा जे पोस्ट तांच्यांनी ऑक्टोबर 2024 म्हणजे एक वर्स पयलीं एडवर्टायज केल्ले आनी ताज्या खातीर 1,500च्या वयर भुरग्यांनी अप्लाय केल्ले आनी आतां तांची रिटर्न टेस्ट जावपाचे आसा म्हळ्यार हे 1,500 भुरगे ह्या टेस्टाक आन्सर करपाचे आसा. हातून एक गोष्ट दिसून येता की ही जी मडगांवची म्युनिसिपालिटी आसा विच इज कंट्रोल्ड अँड मॅनेज्ड बाय डिफेक्टर MLA ऑफ मारगांव is not only defying the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, but they are also defying Honorable Prime Minister of India, Narendra Modi, on their commitment to the people to have transparency in the recruitment process. एक गजाल म्हाका दिसता सगळ्यांनी धरून विरोधी पक्षान मान्य केल्या की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हे गरजेचे म्हणून. दे माइट हॅव सजेस्टेड सम इम्प्रुवमेंट्स बट एव्हरीबडी ऑन प्रिन्सिपल इज सेइंग दॅट स्टाफ सिलेक्शन कमिशन गरजेचे. सोडून तुमचे कांय मंत्री तांकां दिसता की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जावं म्हळ्यार फाल्यां वचून हांव तुमकां सरकारी नोकरी दितां हें सांगपाचो तांचो अधिकार गेलो म्हूण. हें आमी रावंड टेबलाचेरूय उलयल्ले सगळ्यांत चड त्रास हो तुमच्या मंत्र्यांक जाता म्हूण. कोणाक कितें दिसता तातूंतल्यान ते विरोधकूय तयार जातात. कोणाक कितें दिसता हें म्हाका म्हत्वाचें ना. स्टेटींतल्या युथाक कितें दिसता, स्टेटींतल्या लोकांक कितें दिसता आनी स्टेटीचो इंट्रस्ट कितें हें म्हज्या खातीर म्हत्वाचें आसा. म्हणून तर बोल्ड डिसिजन स्टाफ सिलेक्शनाचें हांवें घेतलें. विरोध केला आसतलो ना म्हणना हांव, पण त्या खातीर सांगता. आनी स्टाफ सिलेक्शन जाल्या उपरांत ट्रायल बेसिसचेर ज्यो म्हणजे थोड्याच पोस्टा खातीर ज्यो सुरवातीक एग्जाम घेतल्यो ताजे रिजल्ट्सूय लोकांनी पळयले, सिलेक्ट जाल्ले पळयले, दुसरे दीस रिजल्ट लागल्या उपरांतूय पळयले. कोंकणीची कशी एग्जाम दिवची पडटा पयले फावटी पळय ती लोकांक कळ्ळी. म्हणून हाज्या वयल्यान स्टाफ सिलेक्शन प्रूव जाल्लें आसा की हाज्या फुडें ट्रान्सपरंट पद्दतीत नोकरी जी आसा पयली मेळटली. कोणाक खंयसर कोणाक पयशे दिवपाक वयचे आनी फावरूय लावपाक वचपाची गरज ना. तुमचेर खूब प्रेशर येतलो, तुमच्या कॅबिनेटांतल्यान प्रेशर येतलो. ते गल्ली पासून दिल्ली मेरेन वतल्यान सांगतले सीएमाक स्टाफ सिलेक्शन कमिशन स्क्रॅप करपाक लाया म्हणून. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जालें तें स्क्रॅप जावचें ना. हांव परत एकदां सांगता तेजी रिक्रुटमेंट सुरू जाली. आतां तर म्हाका दिसता फुडली एक स्टेप फुडें वचून LDCची एग्जाम आतां केन्ना तरी जातली, तेय पोस्ट भरपाक सुरवात जाले. उरलेल्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी जे आसा ते स्टाफ सिलेक्शनाची पोस्ट धरपाक सुरवात केली. स्टाफ सिलेक्शन कॅन्सल जावचें ना हें हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीच्या पॉलिसी डिसिजनान आसा की सगळ्या स्टेटींनी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन फॉर्म करपाक जाय. कोणेय कितली शेपडी बुडोवं, कोणी कितलेय जरी केलें हांवें त्या खातीर सांगलें इट इज नॉट अलोन माय डिसिजन. इट इज शेवटी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन जे डिसिजन घेतला की सगळीकडे अशा पद्दतीचे स्टाफ सिलेक्शन जावन ट्रान्सपरंट रित्या जो टॅलंट आसा तो सिलेक्ट जावप गरजेचो आसा. फातोडेचे MLA विजय सरदेसाय बाब तांच्यांनी चीफ मिनिस्टराच्या नोटिसाक हे हाडिल्ले फाटल्या असेंब्ली सेशनान आनी तांच्यांनी सांगिल्लें डिमांड केल्लो की हे जे म्युनिसिपालिटीचे रिक्रुटमेंट आसा ते ट्रान्सपरंट वेन जावपाक जाय आनी मेरिट्साचेर जावपाक जाय म्हणून. Fear and anxiety in the minds of unemployed youth with regard to recruitment in Margaon Municipal Council. Speaker sir, 2.5 वर्सां पयलीं देवाचे मनशाचे पॅनल आमी उडयलें एक इलेक्शनान आनी तेन्ना कायदो बदलून हात वयर काडून दुसरे दिसा इलेक्शन केलें आनी मागीर रिजल्ट चेंज जालो. म्हाका डायरेक्ट चार्ज करपाची आहा जे कावन्सिलर आमचे बरोबर आशिल्ले आनी 5 जाण हारले तांकां 13 पोस्ट म्युनिसिपालिटीचे येतले आनी तांचे सोयऱ्यांक दायऱ्यांक दितले म्हणून एक डील केली. आता स्पीकर सर ऑक्टोबर 2024 ह्या 13 पोस्टाचो एडवर्टिजमेंट आयलो. 1,500 एप्लिकेशन आयली. 1,500 एप्लिकेशनां येवन आज आता 9 म्हयने जावन गेले ताचेर कांयच जायना. दुसरे कडेन मुखेलमंत्री सांगता स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान आपण करतलो. स्पीकर सर हातून म्हाका कळपाक जाय की 1,500 एप्लिकंटान कितें करपाचें, जीव दिवपाचो आनी फक्त हे कावन्सिलरांनी जॉब घेवन वचपाचे. म्हाका क्लियर एश्युरन्स जाय स्पीकर सर की स्टाफ सिलेक्शन कमिशनानूच ते चूज जातले, नाजाल्यार कायदो मडगांव म्युनिसिपालिटी खातीर दुसरो आनी गोंया खातीर दुसरो अशें जर आसा जाल्यार सांगचें ना. आनी होच इश्यू हांव म्युनिसिपालिटीच्या इलेक्शनाक इश्यू करतलो जर म्हाका क्लियर मेळना जालें. अरे सांगून म्हणटा का स्पीकर सर खंयचे राव. अरे मंत्र्यान सांगून जाय स्पीकर सर हे गरज ना कितें.
सांगा हांव इश्यू करतलो हांव म्हणटलो पोस्ट विकल्या म्हणून ना ऑनरेबल मेंबर विजय सरदेसाय डिमांड जाय अजून झिरो आवर मेन्शन म्हटला पण झिरो आवर मेन्शनान आयकून घेवपाचें आसता नोटेड करलें कितें हांव नोटेड नोटेड करता आनी कितें आहा तें हांव एक्झॅक्टली तेका आता मुखेलमंत्री आयलो स्पीकर सर एक मिनिट मुखेलमंत्री स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान जॉब दितलो म्हणटा सगळ्यांक आता हे 13 पोस्टांक 1,500 लोक अप्लाय केले 2024 ऑक्टोबरान ऍडव्हर्टिजमेंट आयलो आता मेरेन ते सगळ्या कडेन स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आनी हांगाच भितरलो गुड्डो कसो ते म्हाका सांग कॉर्पोरेशन वेगळो Speaker sir, staff selection commission is for the government department, not for the urban local bodies. It is for the government department. लोकल बॉडीजांक लागला सो दॅट मिन्स स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान हे जावचें ना हे गुड्ड्यानूच जावपाचें म्युन्सिपालिटीचें ना स्पीकर सर हो इश्यू हांव हो इश्यू घेतलो डिमांडाक हांव काडटलो तुम्ही कशे पोस्ट विकतात कित्याक हांगा पोस्ट विकिल्ले आहा कंप्लीट नोकऱ्यो विकतात हांव दाखयतलो हांव दाखयतलो स्पीकर सर डिस्कशन डिमांड आहा तेन्ना काड एकूच पॉयंट ऑफ ऑर्डर मुखेलमंत्र्यान आत्तां म्हाका सांगला की स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान लोकल बॉडी येना म्हणून हांगा म्हाका क्लियर मेळटा की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन in Goa handles recruitments of various subordinate services and posts within the state government, including local bodies. Yes. So म्हाका आत्ता ताजी फोट मारली इतले देवाचे मनशा खातीर फोटो मारनाका हे क्लियर कर दिस इज अ पॉइंट ऑफ ऑर्डर यू हॅव टू करेक्ट आणि स्टाफ सिलेक्शन कमिशनानूच एश्युरन्स दिवपा जाय ही फोट मारिल्ली आहा आत्ता हांवें धरला सारको जितो हांव परत एकदां गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांचे कडेन मागता की तांच्यांनी आतां हातूंत सिरियसली लक्ष घालपाची गरज आसा आनी आमकां एन्श्युअर करचें की हे जे रिक्रुटमेंट प्रोसेस म्युन्सिपालिटीचे आसा ते ट्रान्सपरंट वेन जातले आनी ऑन मेरिट्स जातले आनी कोणाच कडेन इनजस्टीस जावची ना म्हणून समज जायना जाल्यार एका प्रेस कॉन्फरन्साक हांवें एक एनवलॉप ऑलरेडी सील करून दवरला ते एनवलॉप रिपोर्टरांनी सायनूय केला तातूंत हांवें थोडी नांवां घालून दवरल्या ताची हायेस्ट प्रोबेबिलिटी आसा की ते जॉब्स तांकांच मेळटले म्हणून हू आर व्हेरी क्लोज टू द डिफेक्टर MLA ऑफ मारगांव समज हे जर ट्रान्सपरंट वेन जायना आनी समज ऑन मेरिट्स जॉब मेळना जाल्यार ज्या दिसा रिजल्ट येता हांव तो एनवलॉप ओपन करतलो आनी सगळ्यांक एक्सपोज करतलो हांव मागता की ही पाळी येवची न्ही म्हणून हांव परत एकदां मुख्यमंत्री आनी अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टरा कडेन मागता की तांच्यांनी ह्या रिक्रुटमेंट प्रोसेसान जे म्युन्सिपालिटीचे आसा तातूंत ट्रान्सपरन्सी हाडची आनी मेरिट्साचेर जॉब मेळटा तशें करून दिवचें